नमस्कार. आयज आमी सावयवेऱ्यां हांगा आसा. आमच्या मदीं आसात गोव्यातले ज्येष्ठ नाट्यकर्मी राजदीप नाईक. तुमकां येवकार आसा आमच्या गोवन नॅरेटिव्ह चॅनलाक. नमस्कार. आमी पळयता की गेली कितलींशीं वर्सां तुमी नाट्य क्षेत्रांत आपलें बरें नांव कमयल्लें आसा. आयज जर आमी पळयलें जाल्यार कॉमर्शियल नाटकाची क्रेज तुमच्या खातीरच फेमस जाली. तुमकां अशें दिसलें की जेन्ना तुमी नाट्य सुरू करतात, जेन्ना कॉमर्शियल नाटकां सुरू केली गोव्यान, तेन्ना तुमकां खंयच्या उद्देश दवरून तुमी केल्यात? बेजिकली कशें आसा, हांव 96 पास आउट जालो, ग्रॅज्युएशन म्हजें. आणि तेन्ना ग्रॅज्युएशन पास आउट जाल्या त्याच वर्सा हांवें एक मराठी नाटक केल्लें. म्हणजे आतां जें ऑल द बेस्ट म्हणून नाटक चलता महाराष्ट्रान, तें नाटक तेन्ना देवेन पेमाचें नाटक. भरत जाधव, अंकुश चौधरी आणि संजय मोनी हे तिग जाण करताले. त्या वेळार हांगा एक कंपनी चलताली गोंयांत, दिनेश रायकर म्हणटा तो मनीस तेन्ना नाटक करतालो. तेन्ना हांव पास आउट जालो आनी हांव गॅदरिंगांनी केन्ना तरी रोल करतालो, तो तेणें पळयल्लो. सो म्हजें पयलें नाटक तें कमर्शियल. पास आउट जाल्या उपरांत मागीर हांव गांवांनी तें नाटक घेवन भोंवलो. आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की गोंयांत कोंकणी नाटकाक चान्स आसा. म्हणजे सार्वजनीक गणपती किंवा सार्वजनीक उत्सव जे आसा, काले जात्रा, तांकां हें आसा, स्कोप आसा. पूण आमचे कडेन कोंकणी नाटकां ना. सो हांवें कितें चिंतलें की मराठी नाटकां येवन गोंयांत कमर्शियल करता, कोंकणी तियात्र कमर्शियल जाता, कोंकणी नाटक कित्याक जावचें न्ही. आनी तें नाटक फक्त उमेद म्हणून न्ही, पूण जोडपा खातीर. म्हणजे हांवूय जोडटलो म्हाज्या बरोबर, तुजो लेखकूय जोडटलो, डायरेक्टरूय जोडटलो, आनी म्हजे बरोबर काम करता तेवूय नाटक करून जोडटले. त्या पयलीं कोंकणी नाटक म्हणजे आयदर स्पर्धेक करपाचें किंवा गांवांतल्या उत्सवाक करपाचें, आनी पयशे जोडपाचें साधन नाशिल्लें. हांवें तें पयशे जोडपाचें साधन म्हणून केलें. आनी म्हजो क्लियर कट आशिल्लो की हांव आनी खंय कंपनीन कामाक वचच्या परस, हांव खंय टिचर म्हणून लागच्या परस, नाटक करून जर महाराष्ट्रांतले बरे बरे आर्टिस्ट नांव करपाक शकता, पयसो करपाक शकता, जाल्यार हांवें कित्याक करचो न्हू. त्या उद्देशान म्हजी 98 संस्था सुरू जाली, पुंडलीक बाबा नायक आनी हेमा नायकाच्या आदाराचेर, म्हणजे तांच्या गायडन्साचेर. आनी तेन्नाच्यान सुरू जाल्ली ती आतां पर्यंत 27 वर्सां सेगीत करता हांव. फक्त कोरोनाचो जो एक मदलो 1 वर्स आशिल्लें, तें वर्स जर सोडलें नवें नाटक घेवपाचें, जाल्यार तेन्ना 98 टील डेट आतां मेरेन 80-85 सुमार नवीं नाटकां, ताचे जवळ जवळ 11,000 प्रयोग गोंयभर केला. तुम्ही कला चेतना वळवय ह्या संस्थेच्या नावान तुम्ही नाटकां चलयताली. आणि कला चेतना वळवय ही संस्था सावयवेऱ्या पुरती मर्यादित असली तरी नाटक तुम्ही गोव्याभर येले आणि गोव्या भायर येले. आता एक कोंकणी नाटक, म्हणजे तुम्ही म्हटले की कोंकणी नाटक तुम्ही जे असले की मराठी नाटकां जाता कॉमर्शियल, तियात्र जाता कॉमर्शियल, पण कोंकणी नाटकां जायना म्हणून तुम्ही कोंकणी नाटकाचे कॉमर्शियल नाटकां सुरू केली. गोवाभर तुमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. तुमचे ओ बाय सारखे नाटक बरें गाजलें. दुसरें आतां तुमी हालीं गांव जाला जाणटो हे नाटक तुमी बरें गाजता, तुमचे बरे प्रयोग जाले. आतां तुमी गांव जाला जाणटो हे तुमी एक म्हादयच्या संबंधीत तुमी नाटक काडलें. ह्या संदर्भात तुमकां कितें सांगपाचें की म्हादय आनी गांव जाला जाणटो हेचो संबंध कितें आसा? कशें आसा, हें नाटक मरे म्हजे बायलेन सुशितान बरयल्लें. आनी तुवें एक गांव पळयला म्हजो. त्या गांवांत पयलीं भरपूर लोक जाता. म्हणजे प्रत्येक घरान, आतां घरां आसा पळय तितले घरांनी लोक आसताले. आनी तेन्ना मरे गांव हो फुलतो आशिल्लो. हांव 25 वर्सां फाटली गजाल सांगता. गांवांत लोक आशिल्ले, सगळे आशिल्ले. आयज जर परिस्थिती पळयता, गांव आसा पूण गांवांत लोक ना. गांवांतले लोक म्हणजे फक्त म्हजोच गांव म्हणना, आमच्या गोंयांत जे गांव आसा पळय, ते गांवांतले पयलीं फुलताले, खेळटाले पळय, ते गांव इल्ले आतां शहरा कडेन वचपाक लागले. आनी गांव ओसाड पडले. आनी गांवांत कोण उरले? फक्त जाणटे उरले. आनी आमी एक आमचो बिझनेस चालू आशिल्लो. आमी तालिगांव एक बिझनेस चालू आशिल्लो. आमी घरांनी सामान पावयताले. आमी जुंयां वतालीं, त्या जुंयां जेन्ना आमी सामान वाटपाक वयताले पळय, तेन्ना घरां खूब, पूण घरांनी फक्त एक जाणटलो किंवा 2 जाणटेली, आनी तांकां पळोवपा खातीर कॅरटेकर. हें जेन्ना आमी पळयलें, सुचितान खास करून पळयलें, तें म्हणपालें आमचें गांव आसा पूण गांव जाणटे जाल्या, गांवांतले लोक जाणटे जाले आनी गांवूच जाणटे जाल्या. आनी तेणें त्या हेजेर विचार करपाक सुरवात केली. आनी तें म्हणपालें की आपल्या गांवाचेर नाटक करपाक जाय. सो गांव जेन्ना वसलो, तो गांव कित्याक वसलो? पयलीं आमचे पुर्वज उदका खातीर आयले. ज्या जाग्यार उदक आसा थंय गांव वसला. हो इतिहास आहा आमचे कडेन. पूण आतां तो गांव सोडून उदकाची बी परवा आसतना सिटी कडेन वचून रावले. सो आमचे कडेन उदकाचो प्रॉब्लम आसा आनी मेन म्हटल्यार म्हादयचो प्रॉब्लम आसा. हो ताणें दोनूय गांवचें उदक, म्हादय
आनी गांवचे जाणटेपण हें तेन्ना रिलेट केलें आनी ताजेर बरी स्टोरी केली आनी ती सारकी व्हरून ते म्हादयचो विशय जो लोकां मेरेन पावना. म्हादयचो विशय कसो कितलीं वर्सां जालीं पळय आमची निर्मला सावंत राजन केरकर झगडटा खुबशें करता पूण ज्या पद्दतीन प्रतिसाद लोकांचो जाय तो मेळना. कारण कितें लोकांक म्हादयचें इम्पोर्टन्सूच खबर ना. इम्पोर्टन्स खबर जाय जाल्यार आयदर आमकां पिक्चरां काडून दाखोवची पडटलीं लोकांक सामान्य मनशाक. ते भाशणां आयकलें म्हणटा तेंच्या कानाक वचना तें तांकां नाटकां करून दाखोवची पडटलीं जाल्यार तें जाता. कारण सादी गजाल तुका सांगता आमकां सिंधुताई सपकाळ केन्ना कळ्ळी जेन्ना सिंधुताई सपकाळाचो जेन्ना फिल्म आयलो तेन्ना सिंधुताई सपकाळाचो काम हें कळ्ळें. अशें जाल्यार म्हादय केन्ना कळटली. म्हादयचे पिक्चर येवचे पडटले कॉमन मनशान ते पळोवचें पडटलें. ताचे इफेक्ट कितें आसा फायदे कितें आसा ते लोकांच्या कॉमन मनशाक कांय पडलेलें ना. तो मंत्री सांगता आमदार सांगता तितलें आयकता पूण ताका खरी रियलिटी खबर ना. ती ताका पटोवन दितलो जाल्यार ताका वेगळें माध्यम करचें पडटलें. ते फिल्म जावं नाटक हें प्रॉपर माध्यम आनी त्या खातीर सुचितान म्हादयचो विशय गांवा कडेन रिलेट केलो आनी त्या पद्दतीन तें नाटक हाडलें. आनी तेवूय बी अशे तरेन केलें की हिंदू आनी क्रिस्तांव दोगांकूय तें आवडटलें म्हणजे क्रिस्तांव कॅरेक्टर घातलो भितर. अशा पद्दतीन लोकां मेरेन पावलें. तें कितल्याच्याच पाद्रींनी पळयलें फादरांनी पळयलें फादरांनी आपले चर्चींनी व्हरोन लायलें. आनी जेन्ना चर्चीच्या लोकांनी पळयलें तेन्ना मागीर ते म्हाज्या थिएटरांनी गेले. थिएटरांनी म्हाका दिसता ह्या नाटकाचे चडांत चड शो थिएटरांनी जाले आनी मडगांवच्या थिएटरान. थंय पळयतकीर मागीर ते लंडनाक पावले. लंडनाक शो जाले. मागीर आमकां स्फूर्त येयली आमी म्हटलें ह्या नाटकाचे वर्ल्ड रेकॉर्ड करुया. एका दिसा ह्या नाटकाचे 7 प्रयोग केले आनी आयज पर्यंत वर्ल्ड रेकॉर्ड आमी ह्या नाटकाच्या नांवाचेर आसा. अशा पद्दतीन ते सुचेताच्या तकलेन म्हादय गांव असो संबंद ताणें ते बरयल्लें. तुमचं आता खुबशीं नाटकां आमी पळयता जी नाटकांनी जरी कॉमेडी असली तरी लास्टाक तुमी एक बरो संदेश दिवन वयता. आणि हो संदेश दितना तुमकां अशें दिसता की तुमकां एक पोट तिडक आसा. तुमी उलयतना आमी पळयता की तुमकां पोट तिडकीन तुमी उलयता आनी हो संदेश दितना प्रत्येक नाटकाक संदेश दिवपाचें अशें कितें दिसता तुमकां? कशें आसा मरे पुंडलीक बाबाची मरे एक म्हणणी आसा आनी तें हांव सदींच ताका फॉलो करता. तो कितें म्हणटा हांव जेन्ना नाटक पळोवपाक वता कसलें नाटक पळोवपाक वता तें नाटक पळोवन जो प्रेक्षक आहा पळय तो 2 आंगळां वयर सरपाक जाय. म्हणजे ताजे तकलेन पळयल्या उपरांत ताका कितें तरी नवें शिकला वाचला पळयलां हेची जाणीव जावपाक जाय. तेन्ना तें खरें नाटक आनी तेन्ना तें बरें नाटक. सो तेन्नाच्यान म्हजी आशिल्ली की ताजी सगळीं नाटकां मुद्दम तुमी पळया किंवा हांवें केल्लीं सगळीं नाटकां पळया. नाटकान कितें तरी फक्त कॉमेडी म्हणून फक्त कॉमेडी ना तातूंतल्यान धाकटो भुरगो येतलो ताका कितें तरी मॅसेज वयतली. जाणटो येतलो ताका कितें तरी मॅसेज वयतली. ह्या उद्देशानूच आमी तें नाटक केल्लें. आनी असो मॅसेज जेन्ना सोशल जाता किंवा नवे नवे विशय येता पळय तेन्ना मनशाक कनेक्ट जाता. आमचे आतां गांव जाला जाणटो म्हणया किंवा काणी नव्या युगाची ही लोकांक कनेक्ट कित्याक जाता ह्या हितूर आतांचे नवें कितें घडटा पळय तेंच आसा आनी तातूंतल्यान लोकांक थोड्यो गजाली खबर ना ते नाटकांतल्यान आमी सांगता. सो लोक कितें वाचच्या परस लोक पळयता आनी हें काय म्हणटा आनी तो आपूण विचार करपाक लागता. कारण हें आपल्या गांव जाला जाणटो जेन्ना कितल्याशा ऑडियन्सांनी पयलें म्हाका यूथ सांगपाक लागले भाई म्हणपाक लागलें म्हादय बद्दल आमी आयकल्लें खूब आनी हें जेन्ना नाटक पळयलें तेन्ना कळ्ळें की आमकां म्हादय कितली इम्पोर्टंट आसा ती. फुडें जर केन्ना अशें हें आसा जाल्यार आमकां सांगा आमी येतले म्हणून. हें जेन्ना परिवर्तन जाता पळय तेन्ना ताका तो माध्यम तो भाशणां आयकलें म्हणून भाशणां आयकून तेजी तकलेन वचना ताका नाटकाचें माध्यम जाय. ह्या उद्देशान पयलींच्यान म्हणजे बाकीचे आतां हांव एक ग्रूप करता म्हणजे आतां 5 ग्रूप आसा. सगळ्या ग्रुपांनी हांव आसना पूण म्हज्याच अंडर चल्लेले नाटकां पूण तातूंत कॉमेडी आसा तातूंत एक संदेश आसा. तो संदेश आसा म्हणून लोक आमची नाटकां व्हरता. ओगीच कॉमेडी नाटकां खूब आहा गोंयांत. आयज जवळ जवळ 35-40 लोक नाटकां कॉमेडी नाटकां करता पूण लोकांक कला चेतनाचें कित्याक जाय ती कॉमेडी करता करता एक संदेश दिता. आनी हे कमर्शियल नाटकाचो प्लस पॉयंट. लोक कितें म्हणटा आतां तूं समजा ऑर्गनायझर जाल्यार हांव गांवा खातीर गांवांक 700 लोकांक आपयता. 700 लोकांक बेश्टे हांसपाक आपयना येवन कितें तरी संदेश आसता न्हू. तो सामाजीक आसता तो तुज्या लायफाचो आसता तुज्या लग्नाचो आसता तुज्या लायफा बद्दल आसता गोंया बद्दल आसता कितें तरी संदेश आसता म्हणून ते लोकांक आवडटा. हय तुमचो एक संदेश पळयलो जाल्यार आमी एक दुसऱ्याक तुमी काणी नव्या युगाचें नाटक तुमचें बरें गाजलें. आयची जे एज्युकेशन जी पॉलिसी आसा त्या बद्दल तुमी त्या नाटकान सांगलेलें आसा. आयज गोवा गव्हर्मेंट आसा पळय ती एज्युकेशन पॉलिसी बद्दल कितलो सिरियस आसा काय? पळय आतां कळ्ळें सरकाराच्या खुबश्या धोरणां बद्दल ते सुरू करता
पूण तांचेर कितलो विश्वास दवरप प्रश्नचिन्ह पडटा. आतां सादी गजाल तुका सांगता, काणी नव्या युगाची हें नाटक खरें म्हटल्यार तशें पळोवपाक गेल्यार म्हजी जी चडशीं नाटकां पळय आमी सरकाराचेर टिका करता, पूण सरकाराचेर टिका करतना ज्यो बऱ्यो गजाली आसा त्योय हांवें नाटकाच्या माध्यमांतल्यान दाखोवप ही म्हजी जबाबदारी. जेन्ना हांव तुजेर टिका करता तेन्ना तूं कितें बरें करता तेवूय उलोवप म्हजी जबाबदारी. सरकाराचेर आमी खूब फावटी टिका करता, पूण सरकार बरें काम करता तेवूय लोकां मेरेन दाखोवपाक जाय. आनी काणी नव्या युगाची हें सरकाराची पॉलिसी, पूण कितल्याशाच पेरंट्सां मदीं ती क्लियर ना कितें म्हणटा ती. आनी ती तांणी तूं म्हणटा तशी भाशणां करून लेक्चरां दिवन पेरंट्सांक कळना. सो आमी नाटकाच्या माध्यमांतल्यान सरकाराची पॉलिसी बरी कॉमेडी करता करता कासो आनी सोशाच्या ह्या काणयेंतल्यान आमी मांडया हो आमचो प्रयत्न आशिल्लो. आमी जेन्ना हें नाटक हें केलें भायर काडलें तेन्ना कितले आमी मुद्दम हांवें डायरेक्टराक आपयलो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे जिंगडे सर आयिल्लो, कितलेशे डायरेक्टर आयले. तांकां तें पळोवन इतलें बरें दिसलें की ते म्हणपाक लागले अरे हें नाटक आमी करपाचें खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान करपाचें, कारण लोकांक बरें करून समजता. सो मागीर हांवें ते फोर्स करता म्हणून हांवें गव्हर्मेंटाक एक प्रपोजल घातलें इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक की हें नाटक आसा पळय तें तांची अपेक्षा की गांवांनी टिचर्स येताले म्हणल्यार आमकां स्कुलाक दाखोवपाक जाय, पेरंट्सांक दाखोवपाक जाय, पूण आमचे कडेन बजेट ना. सो बजेट सरकार दिवपाक शकता न्हू. सो सरकाराक आमी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक सांगलें, सगळें दाखोवन तांकां सांगलें की हें अशें नाटक आसा तें तुमी करा म्हणून. तें सीएमाचे बायलेन पळयलें आनी तिणें सजेस्ट केल्लें गव्हर्मेंटाक हें नाटक जावचें म्हणून. मागीर आमी सरकारा कडेन गेले, प्रमोद सावंता कडेन गेले आनी ताका सांगलें की हें अशें आसा आनी प्रपोजल धाडलें आनी ते सगळ्यांक डिपार्टमेंटांनी वचून ते प्रपोजल पास जालें. पास जातकीर गव्हर्मेंटान म्हाका प्रत्येक तालुक्यान प्रत्येक शो जावचे म्हणून म्हाका हें एप्रुवल दिलें. सो 7 लाखाचो कितें तरीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो आनी हांवें स्टार्ट केलें. पयलो सांखळेन शो केलो, मागीर धारबांदोडे थंय शो केलो. आनी एक दीस म्हादयचो विशय आशिल्लो म्हणून म्हादयचेर हांव जशें व्हिडियोज करता तसो एक हांवें व्हिडियो केल्लो सांखळे शो हे आसा म्हणून मिटींग आसा म्हणून. तो व्हिडियो केलो म्हणून म्हाजी तिडकीन सरकारान म्हाजे सगळे शोध बंद केले. आतां सरकाराचो माध्यमान सरकाराची आमी विशय लोकां मेरेन पावयताले, पूण एज अ सामान्य मनीस म्हणून हांवें म्हादयचेर उलयलो, म्हाजे तिडकीन सरकाराचें हांव काम करतालो, सरकारान बंदूच केलें आनी सडनली म्हाजे सगळे शो बंद केले. पूण हेजो परिणाम असो जालो की ज्या ज्या लोकांनी पळयल्लें त्या लोकांनी आपापल्या गांवांनी व्हरून ते शोज केले. म्हणजे अशा पद्दतीन तो हें चालू आसा. आतां सरकाराच्या ह्या बद्दल हेंय नाटक आशिल्लें आनी गोवा मनोहर पर्रीकार आसतना लाडली लक्ष्मी म्हणून जी स्कीम केल्ली ताजेर सुद्दां हांवें लाडली लक्ष्मिका म्हणून नाटक केल्लें. आनी ती स्कीम खरीच बरी आशिल्ली, कारण कितल्याशाच फॅमिलींक ती बेनिफीट जाताली लग्न करपाक भुरग्या खातीर. अश्यो ह्या लेवलच्यो विशय घेवन आमी नाटकां केल्या. दुसऱ्या तुम्ही म्हटलं की आता तुम्ही एक गाव झाला जाणतो हे म्हादयच्या रिलेटेड नाटक असतं. पण म्हादय ही 70च्यान म्हणजे जरी उगम कर्नाटकान जालो तरी 70 म्हणजे जे साठरे गांव जो येता म्हणजे कृष्णापूर ह्या गावांतल्यान म्हादय सकयल देंवता आणि ती मागीर हांगा पर्यंत येता, तुमच्या गांवा तुमचे म्हादय येता. पण आम्ही पळयता की 70 तितले गंभीरतेन म्हादयच्या बाबतीत चितले वचना. आता तुम्ही म्हादय म्हणजे गाव झाला जाणतो ह्यातल्यान तुम्ही म्हादय बद्दल जागृती निर्माण केली, पण ती जागृती करपाक 70 कितले शो जाले तुमचे? 70 जाले शो म्हाजे, खुबशे शो जाले. पूण 70 समजा हें नाटक जर थंय करता म्हणून जाल्यार थंयचो जो आमदार आनी मंत्री आहा पळय तांकां ह्या हाजी एलर्जी आशिल्ली. सो हें नाटक नाका, दुसरें नाटक आमकां दी अशें म्हणून सांगताले. पूण तरी आसतना 70च्या कितल्याशाच गांवांनी हें नाटक जालां जें ताका कोणाची किंमत करनासतना 70च्या वाठारा खातीर ती कितली म्हत्वाची हें लोकांक दाखोवपा खातीर ताजे शोज जाल्यात. पूण तूं 70 लोक हे कितले हें आसा सिरियस आहा काय म्हणून तर उलयत जाल्यार म्हाका याद आसा हांव जेन्ना युवा महोत्सव पयले फावट देंवल्लो तेन्ना प्रताप सिंग राणो हें आशिल्लो CM आशिल्लो आनी तेन्ना 70चो एक ग्रूप हेका येतालो, म्हादयचो तो ग्रूप येतालो आनी तेन्ना ते येतनाच म्हणटाले म्हादय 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 म्हणून ते माटवान देंवताले. तेन्ना जागृती जाताली. 1996ची गजाल सांगता. तेन्ना ते लोक म्हादयचे जागृती करताले. म्हादय तेन्ना डायवर्ट करपाचो आवाज सुरू जालो. तेन्ना तो आवाज सुरू जालो थंयच्यान मागीर राजन केरकारा सारके लोक आयले, कितलेशीच चळवळी जाल्यो आनी मागीर ती कित्याक थंड पडली, कितें जालें खबर ना. पूण ताचो इफेक्ट आतां जाणवपाक लागले. आनी इल्ली इल्ली करून ती तशें पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ ती चडशा वयर ती डायवर्ट जाली. ताचो परिणाम आतां भोगपाक लागला आनी आतां कितल्याशाच गांवांनी ते सुरू जाले. आनी तो मुवमेंट जेन्ना सुरू जालो पळय तेन्ना मागीर
निर्मला सावंत सारखे, राजन केरकारा सारखे कितलेशेच लोक जेन्ना आवाज करपाक लागले, हांव एज अ एक्टिविस्ट म्हणून आमचें योगदान कितें नाटककाराची, आमी कितें करपाक जाय, आमी सदी वचून रस्त्यार बसपाक शकतले की हांव नाटकाच्या माध्यमांतल्यान हो लोकां मेरेन विशय कितें करतलो, ह्या उद्देशान हांवें तो मागीर सुचितान विशय घेतलो आनी एज अ प्रोड्युसर म्हणून हांवें ते प्रोड्यूस केलो. पूण त्या लोकांक म्हादेचो इम्पॉर्टन्स आसा, फक्त ते बाबडे भिता. 70चे लोक अशे तांकां पडलेले ना अशें म्हणटा, तांकां पडलेले आसा 70चे तेच अशें, म्हणजे तांकां जशें जितलें इम्पॉर्टन्स आसा पळय 70 जितली तांकां म्हत्वाची तितलो थंयचो बाबा आसा तोय तितलोच म्हत्वाचो. सो उलोवपाक एखाद्रे भिता आसतले ते. तुम्ही आता बऱ्या 70चे उलयले, 70च्या लोकांक जागृती आसा म्हणून, पण हालींच तुमचो एक विषय घातलो म्हणजे तुम्ही हालीं कोणी 70च्या लोकांक गोरा म्हटले म्हणून, असो विशय तुमचे कंप्लेनी जाले वाळपय पोलीस स्टेशनाचेर. आता हो विशय आसा पळय तो 70च्या लोकांक तुम्ही गोरा म्हटले. हांव एक 70चो मनीस, हांव बी वाळपयच्यान येता, पण अशें कित्याक दिसले लोकांक की तुमी 70चे तुमच्या अर्थाचो अनर्थ कित्या खातीर जालो? म्हाका तेच कळना कितें आसा मरे, आमच्यो मिडिया आसा पळय त्यो मिडिया तुका हिरोय करपाक सोदता आनी तुका झिरोय करपाक शकता. आतां म्हजो हांवें जेन्ना बायक दिलो, हांवें तेका स्टेजीरूय करून नासलो, हांव जेन्ना त्या दिसा हांव म्हज्या धाकट्या बायक घेवन गेल्लो इतल्याच खातीर आमचो प्रॉब्लम असो जाला, आमचे मरे यूथ आतां अशें चळवळी येत ना. तेंची चूक ना, कारण आमी पेरंट्स म्हणून, आमी टिचर्स म्हणून आमच्या भुरग्यांक जें कितें घडटा पळय तें आमी दाखयत ना. सो म्हाजें आनी सुचिताचें मत आसा की आमच्या भुरग्याक गोंयांत कितें तें घडटा तें ताका कळपाक जाय. ह्या उद्देशान त्या दीस विरेश बोरकार थंय उपासाक बसला, तो कित्याक बसला हें दाखोवपाक आमी ताका थंय घेवन गेल्लीं. आनी हांव गेला तेन्ना म्हजी कोणें तरी बायट घेतली, म्हाका दिसता तो अब्बास श्रिस्ती असो दिसता ताणें, आनी तेजेर हांवें म्हाजें उत्स्फूर्तपणान सांगलेलें की हांवें हेंच उलयल्लें, जाय जाल्यार तुमच्यांनी व्हिडिओ पळयता, आनी तो हांवें 70कारांकूय सांगलो मुद्दम व्हिडिओ पळया, की ताणें सांगलो की तो हेका बसला की तुमी इतले लोक येता, आपूण 70तल्यान 45,000 लोक हाडपाक शकता अशें म्हणून ताणें तें नेट मारलें बाबान. सो हांवें ताका सांगलें की 70च्यान तूं लोक हाडचे पळय, 70चो थंय कितें लोक असोच बेश्टोच येवचो ना, आनी लोक तुवें कितलो जरी सपोर्ट करता आसलो कितें तरी लोक कितें तूं सांगता म्हणून 45,000 लोक पणजे वचोन ती कितें गोरवां न्ही, गोरवां आसा पळय ती आमुळलेले धांवता. सो तरी तो लोक न्ही, ताका प्रत्येकाक स्वाभिमान आसा. राण्याचो म्हणजे तो आमचो दिपाची राण्याची 70 न्ही, तर स्वाभिमान आशिल्ले लोक थंयचे ते वगीत तुवें सांगलें म्हणून वचचो ना. ह्या उद्देशान हांवें 70कारांक गोरवां म्हणून नाशिल्लीं, हांवें म्हटलेलें ताणें जर हें केलां डिक्लेअर केला की 45,000 घेतली, ती एखादी गोरवां आसत म्हटलेलीं, गोरवां म्हणून नाशिल्लीं, कारण तागेली गोरवांची हें न्ही पोल्ट्री आहा तेगेल्यो, तरी गोरवां बी 45,000 गोरवां मनीस येवकूच शकना खंयच्यानूच. आनी त्या दीस सुद्दां हेका विचारलें पत्रकारांक, त्या दीस हें केल्यार तुमी वगीच तुमी रस्त्यार धांवले म्हणून धांवतले काय म्हणून कोणूय असू तो देव वचना, तूं रस्त्यार वचून बेश्टोच बोबो मारन कितें म्हणून कोणूय वचना न्ही. ह्या उद्देशान हांवें थंयची गोरवां म्हटलेलीं, 70कारांक केन्ना गोरवां म्हणिना. आनी सादी गजाल 70च्या लोकांनी तो म्हाका मोग दिला, कारणां शिवाय लोकांक 70च्या गोरवां म्हणपाक म्हाका कितें पिशें लागलां, पूण तेजो अर्थाचो ताणें अनर्थ केलो. तो हांवें तांकां व्हिडिओ हें सांगलो, मागीर ताका पटलें आसतलें, मागीर तांचे हेज्या वयल्यान मागीर क्लॅरिटी दिली हांवें हेका तुगेल्या पुलीस स्टेशनाचेर. ताजे उपरांत मागीर कांय आवाज ना. म्हणजे तुमकां अशें खंयचो म्हणजे मुद्दामून अजिबात कित्याक म्हणून म्हणटलो म्हाका सांग, जो जे म्हाका मोग करता त्या लोकांक 70 तांकां गोरवां कित्याक म्हणटलो. हांवें उद्देश म्हणलें की तो जी घोशणा दिता पळय आपूण इतलो लोक हाडटलो, लोक येवपाक शकना, एखाद्री येवपाक शकता ती गोरवां, ती तुवें पसलें आसतली म्हणून ह्या उद्देशान म्हटलें. ताचो अर्थाचो अनर्थ केलो. आनी ते थंयचे थोडे लोक आसा पळय, म्हाका खुबशे 70च्यान जेन्ना म्हाका खुबशे लोकांनी फोन केलो, राजदीप भाई म्हणटा खूब जाण म्हाका, भाई तुवें आमकां कांयच म्हणना, तुवें म्हटलेलें एखाद्री गोरवां पोसलें आसत ताणें ती तो घेवन येता आसतलें. 70कारांक म्हणना ते जे विशय वाडोवपी आहा पळय तांकां खूब जाणांक हायलायट जावपाक जाय थंय म्हणून तुजो विशय केला आसतलो, तूं टेन्शन घेवनाका म्हणून अशें कितलेशेच 70च्या लोकांनी म्हाका फोन करून सांगलें. आनी म्हाका त्या लोकांचेर विश्वास आसा. म्हणजे आयज आमी पळयता की 70 ही इतिहास भूमी आसा. अरे इतिहासीक भूमी तर. आनी सत्य म्हणजे जे गोवा मुक्तीचो लढो जालो तो 70च्यान सुरवात जालो.
दिपाजी राणेचे इतिहास आसा, परत असे वेगवेगळे इतिहास आसा. सादी गजाल तुगेले IIT जेन्ना थंय येताली पळय त्या वेळार तोच 70चो लोक न्हू झगडपी, स्वाभिमाना खातीर झगडपी न्ही, ती गोरवां जावंकूच शकना, ती स्वाभिमानी लोक ते. आतां एखाद्रे म्हाका सांग, ह्या लोकांनी गोरवां म्हणजे आतां असो प्रॉब्लेम जालो खबर आसा, त्या लोकांनी स्वताक अशें म्हणून घेतलें आणि कितलेशेच लोक म्हाका आतां खंय कंपनीन बी वयता मरे लोक चाळोवपाक लागले गोरवां गोरवां म्हणून तांकां. आतां प्रॉब्लेम काय तांणी तो आपल्याचेर लावन घेतलें आणि तांकां एम्बेरेसमेंट फील जावपाक लागला. तो त्या लोकांनी जे वाडयल्या पळय न्हू त्या लोकांक तेंचे विचारपाक जाय, तुमी खंयच्या बेजीचेर तुमी ते तुमकां लावन घेतले आनी अख्ख्या गोंयभर आमची बदनामी केली काय म्हणून त्या वाडयल्या त्या लोकांक विचारपाक जाय 70च्या लोकांनी तुमी खंयच्या बेजीचेर. कारण हांवें क्लियर कट दिलात न्हू, तो कितें हांव उलयला पळय तो हांवें व्हिडिओ करून सांगला, हांवें हें उलयलां तातूंत हांवें खंयच्या लेवलचेर तरी तांकां गोरवां म्हटल्या. आज आमी पळयता की गोवा सरकार आसा, गोव्याचें राजकीय भवितव्य आसा फुडलें, ते राजकीय जर भवितव्य पळयलें जाल्यार आयज गोवा गव्हर्मेंट म्हणजे विरोधक आसा ते विस्कळीत आसात. आणि हालींच तुमी आप पार्टीन रिजायन दिल्ले आसा आणि अशें दिसता की आप पार्टीचे रिजायन कित्या खातीर तुमी दिले? नाही हेच न्ही, ते कशें आसा जेन्ना गव्हर्मेंट बरो चलना ना त्या वेळार ऑपोजिशन पार्टी आसा ती बरी स्ट्रॉंग अशी पडटा. पूण हांगा ऑपोजिशन पार्टी तितली डळमळीत जाल्या ते एकीकडे येना आनी एकीकडे येवचें म्हणून म्हाज्या सकट कितलेशेच एक्टिविस्ट प्रयत्न करता की बाबा तुमी एकीकडे या, तुमचे हेवे दावे कुशीक दवरा, तुमच्या खातीर न्ही पूण गोंया खातीर. आनी ही गजाल एज अ आपान हांव जेन्ना आशिल्लो मेंबर म्हणून हांवें त्या पार्टींतल्या लोकांक जे जबाबदार लोक आसा तांकां सांगपाचो प्रयत्न केलो. आनी जेन्ना फोंडेचें इलेक्शन जालें पळय तेन्ना फोंडेच्या इलेक्शनाक आमकां दिसतालें की फोंडेच्यानी सुरवात जावची, बायपोलाच्या इलेक्शनाक सुरवात जावची आनी 2027 ह्या BJP कडेन हे सगळे हे जे ऑपोजिशन आहा ते सगळे एकीकडे येवचे आनी ताची सुरवात फोंडेच्यान जावची हो उद्देश आमचो आशिल्लो. आनी अकस्मात आपान आपलो कॅन्डिडेट घातलो तेन्ना म्हाका हांव खूब हर्ट जालो आनी म्हाजे कडेन कितें करपाक जाता, म्हजे कडेन चडांत चड जाता तें त्या पार्टीक सांगपाक बाबा रे तुमी हें करा म्हणून, तुमी आयकना जाल्यार हांव तुमच्या पापान वांटेकरी ना हें म्हाज्या हातीन आशिल्लें. सो हांवें त्या खातीर तांकां सांगलें बाबा रे हांव पार्टी सोडटा म्हणून. 19 तारखेक हांवें रेजिग्नेशन दिल्लें, 5-6 दीस हांवें वाट पयली, ताणें म्हाका रिप्लाय कांय करूना. मागीर हांवें तें जाहीर केलें आनी हांव मोकळो जालो. इतलेच खातीर म्हाका आतां सद्याची परिस्थिती आहा पळय ग्रावंड लेवलचेर फोंड्यान केतन पाटेकर भरपूर वयर आसा कारण ताणें काम केलां. तो एखादो जर नेक टू नेक जायत किंवा पडत जाल्यार ताका जबाबदार मतां फोडपाक आसतलें आप. पण आप जो कॅन्डिडेट हें केला तो तसो काम केल्लो थंय न्ही, मदींच हाडून उबो केला. सो ही मतां फोडपाची गणितां त्या पापान म्हाका पडपाचें ना, आपान रावन म्हाका त्या पापान पडपाचें ना म्हणून हांवें सरळ सांगलें की म्हाका त्रास जाता सो हांव तें सोडटा. आनी बऱ्या भशेन बऱ्या टर्म्स कंडिशनान हांव ती पार्टी सोडली. ती पार्टी खऱ्यांनीच बरी इंटेलिजंट लोकांची पार्टी, पूण जें डिसिजन ताणें फोंड्या घेतलें तें म्हाका आवडना आनी जें आवडना तें हांव सरळ सांगपी सरकाराकूय सांगलां, त्या ऑपोजिशनाकूय सांगलां आनी हांव म्हजें क्लियर. आतां आमी पळयलें फाटल्या फावटी ZP इलेक्शन जालें त्या टायमार तेंच्यांनी 39-40 सीटार तेंच्यांनी आपले उमेदवार दवरले आपण. आणि त्याच्या खातीर साऊथ गोवा सारखे जे ZP असले ते मॅक्झिमम सीट म्हणजे विरोधकांचे सीट पडले. आणि त्याच्या उपरांत आम्ही पळयता की विरोधक हे विस्कळीत आहा. म्हणजे खंयचे विरोधक म्हणजे आप आसा ती BJP काँग्रेसीक म्हणटा बी टीम म्हणटा आणि काँग्रेस म्हणटा ती आपाक म्हणटा BJPची बी टीम. आता हे आजचे राजकारण पळयलें जाल्यार गोंयाचें भविश्य कितें ना अशें म्हणनाका. कशें ना मरे आमकां खूब फावटी आमी होप सोडून उपकारना, आमकां होप दवरचो पडटा. आमकांय दिसतालें जेन्ना काँग्रेस सत्तेर आशिल्ली पळय तेन्ना काँग्रेस सत्ते वयल्यान वयचीच ना अशें दिसतालें. पूण आमी ती BJP सत्तेर हाडपाक आमीच जबाबदार. माध्यम प्रश्नाचो येदो व्हडलो विशय गेलो, भ्रश्टाचार हो तेन्नाचोय मुद्दो आशिल्लो, आजूय तोच मुद्दो आसा, तो कमी जाना. पूण तेन्ना माध्यम प्रश्न आयलो आनी आमी सळोकी पळोव करून धरलो आनी घस करून हेजें सरकार देंवलें. आयची परिस्थिती आसा BJP 14 वर्सां जाल्यार सत्तेर आसा, पूण जे अपेक्षेन आमी BJPक सत्तेर हाडलेले पळय ते अपेक्षेन BJPन जर रस्ते आनी ते पूल सोडले जाल्यार BJPन समाज घडोवपा खातीर कांयच केलें ना. भ्रश्टाचार आयज इतलो बघा म्हणजे मोदी सांगतालो न खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणटा पळय ते इतलें खावप चालू आसा आनी त्या खातीर सामान्य मनीस इतलो हें जाला की झक मारून ती
काँग्रेस पार्टी बरी आशिल्ली तेज्या पास्ट ही जाल्या आनी त्या खातीरच आमकां कोण तरी आदार जाय न्ही म्हणून आमी हे सगळ्यांक एकी कडेन येवचो म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता. आनी जरी तांचें आतां सद्या मातशें हेवटेन तेवटेन जालें न्ही जाल्यार म्हाका खात्री आसा तांचें जे बॉडी लँग्वेज पळय तातूंत दिसता की आमी प्रयत्न करता तितूंत ते एकठांय येतले आनी ह्या 2027 हांव कितें म्हणटा की अंदूच्या फोंडेच्या आतां 9 तारखेक इलेक्शन थोडे दीस उरल्या फोंडेच्यान ती सुरवात जातली आनी 2027 हे सगळे विरोधक आहा पळय ते एकी कडेन येतले आनी तेज्या बरोबर सगळे गोंयकार तांच्या फाटल्यान वतले आनी बीजेपीक 2027 हरयतलो हो पूर्ण विश्वास आसा. आता तुम्ही म्हटले माध्यम प्रश्न उलयले ते माध्यम प्रश्न आणि हो माध्यम प्रश्न आसा पळय तो गोंयभर पेटलो आणि त्याच्या गोंयभर पेटल्या उपरांत गोंयांत कितलेशा कडेन देवा कडेन गाराणी जाली. म्हणजे त्यांना मनोहर स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर असताना गाराणी झाली सगळ्या बोडकेश्वर जावं सगळे देवांकडे गारणार पण आयज तो माध्यम प्रश्न खंय तरी सायटीक पडलेलो आसा त्याबद्दल कितें ना ते पळय कशें आसा माध्यम प्रश्नाक लागून आमी काँग्रेसीक हे गेले हांवें म्हाका पयलो मनीस आसतलो गोवा गव्हर्मेंटाचो आर्ट एंड कल्चराचो युवा सृजन पुरस्कार हांवें घेवन आशिल्लो. हांव एकमेव गोंयांतलो मनीस जो घेवन खुबश्या लोकांनी परते दिले ते घेतलेल्या लोकांनी आनी तेज्या वेळार मनोहर पर्रीकर हो काँग्रेसचे सरकार आसतना आमी ते बहिष्कार करता म्हणून सांगलेलें मागीर तें सरकार चेंज जालें बीजेपीचें येयलें तरी तांणी त्या माध्यमाचो प्रश्न तो सोडूंक नाशिल्लो आनी तो असो ताटकळत दवरलो. पूण आतां जी नवीन एज्युकेशन पॉलिसी आसा पळय तातूंत म्हाका दिसता हो प्रश्न अजिबात म्हणजे ऑटोमॅटीक मिटतलो. कित्याक जाणा कारण आमचो हे आमी जे मांडटाले पळय मिडियम कोंकणी नासचें किंवा मराठी नासचें हें ऑलरेडी न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन जवळ जवळ ह्यो गजाली सॉर्ट आवट जाल्या. सो हो इल्लो करून तो सॉर्ट आवट जालो तो माध्यम प्रश्न तो आतां हें उरूना. आनी म्हाका याद जाता मनोहर पर्रीकर तेन्ना सत्तेर आशिल्लो आनी मागीर तो सेंटराक गेलो पळय तेन्ना म्हाका एके मिटिंगेक तेजी याद आसा की सांगलेलें तेणें सांगलेलें की माध्यम प्रश्न आपल्या कडेन जालो ना खरो पूण नवी एज्युकेशन पॉलिसी आहा तितूंत तो सॉर्ट आवट जातलो हें तेन्ना सांगलेलें म्हाका याद आसा. तो एके मिटिंगेक पर्सनली आमकां सांगलेलें म्हणजे आमचो जो ग्रूप आशिल्लो ताका सांगलेलें तें याद आसा. सो माध्यम प्रश्न तेन्ना चालीक लायलो ना खरो तेन्ना एक शीण आशिल्लो पूण तो म्हाका दिसता प्रश्न नव्या एज्युकेशन पॉलिसीन मॅचअप जातलो कारण कोंकणीन मराठीन प्रायमरी लेवलचेर शिकप हें सुरू जालां आनी नव्यो शाळा सुरू जाल्या ते. आता आमी पळयता की गोंयांत सगळे कडेन आंदोलनां सुरू आसा 39A अगेन्स्ट तर भरपूर सगळ्या गोंयभर चालू आसा आणि आयज दुसरें पळयलें जाल्यार आमी म्हणजे एज्युकेशन हब जावन बरलेले आहा गोंयांत आमी पळयता जाल्यार आयज पळयलें की 39A हो विशय जर आमी धरलो जाल्यार 39A जाग्यार भरपूर जमनी कन्वर्ट जाल्ले आसा हजारांनी लाखांनी जमनी कन्वर्ट जाल्ले. आयज आमी पळयता की जी पॉलिसी आसा ही गव्हर्मेंटाची जावं ज्या मंत्र्याची पॉलिसी आहा त्या मंत्र्याची पॉलिसी पळयली जाल्यार गोवा हो विकलो वयता विकलो वयता त्या बद्दल तुमचें म्हणणें कितें आसा. कशें आसा विकलो वता म्हणजे जवळ जवळ आमचें अर्दें गोंय काबार जालां म्हणजे आमच्या गोंयकाराच्या हातीन जे ते प्लॉटिंग करता कितें करता ते घेवपाची कापासतात ना ती कापासतात आसा दिल्लीवाले गुजराती कोण येता पळय भायले लोक तांचे कडेन कापासतात आसा आनी 39A कित्याक जाला आमी सगळे वगी आसा गोंयकार वगी आसा न्ही गोंयचे यूथ वगी आसा. आतां सादी गजाल 39A खातीर हांगा वयले हरमलच्यान सुरू जाल्लो न्हू म्हाका दिसता तो लढो गांव म्हाज्या कुशीक आतां एक भाट आसा ते भाट ऑलरेडी कन्वर्ट जाला आनी ते आतां भायलो कोणाक तरी विकपाक येयला. पूण प्रॉब्लम असो आसा की आमी उठना आमी उलयना आनी ताजो सुरवात मिराबागचो जर प्रोटेस्ट पळयत किंवा युनिटी मॉलाचो प्रोटेस्ट पळयत हरमलचो प्रोटेस्ट पळयत हो आमचो बोरकार बसलेलो तो खंयचो तो हांगचो तेवटेनचो तो प्रोटेस्ट तो जर पळयत जाल्यार लोक आयज उठ्ठा लेट जावं पूण आयज लोक उठपाक लागल्या आनी जेन्ना लोक उठ्ठा गांवचे गांव उठ्ठा आनी सरकाराक धारेर जाता पळय तेन्ना ताका तो फाटल्यान घेवचो पडटा आनी ते घेतले ही म्हाका गॅरंटी आसा. सो आमी आशा दवरुया 39A च्या खातीर फर्दिनबाब रिबेलोय आमचो मुखार सरला आनी ताच्या खातीर इनफ इज इनफ ही चळवळ सुरू जाल्या ताका बरो मोमेंटम मेळटा आनी राष्ट्रपतीन सुद्दां पयलीं लेटर दिला न्ही ताजो दखल घेवची म्हणून आनी ती दखल हांकां घेवची पडटली आनी तेची दखल घेयना जाल्यार गोंयकार ह्या सरकारची दखल घेतले आनी ताका योग्य त्यो जागा दाखयतले इतली म्हाका गॅरंटी आसा. मी पळयता की गोवा गव्हर्मेंट हा ते प्रोजेक्ट हाडटा भायर सेंट्रल गव्हर्मेंट
युनिटी मॉल जावं येता, मिराबागचेच बंदारा जावं येता, असे प्रोजेक्ट हाडटा. पण अशें तुमकां दिसना की हे जे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडटा ते प्रोजेक्ट हाडटाना लोकांक विश्वासान घेतले वयता? अजिबात घेना न्ही, म्हणून तांकां भोगचें पडटा न्हू ते. तांकां कशें दिसता की आमी ऑफिसान बसून जें कितें करता पळय ते लोकांक मानतले म्हणून. पूण म्हाका कशी जाग येना तेच समजना हांकां. मिराबाग ते तोंडार पडले, युनिटी मॉल ते तांकां तगली जमनीक मारची पडली. पूण इतली लज जावन सुद्दां म्हणजे ते रानदुकराचे काठीचे म्हणटात तो त्या काठीचे जाले ते तांकां लज दिसना. म्हणजे लोक इतली शितू करून लज दिसना. कित्याक सांग, तांचे कडेन भक्कम तांच्यानी पयशे विकते घेवन आमदार घेवन सरकार घडयला न्ही, सो ते भिना आनी तांकां लज म्हणटा ती ना. म्हणून आतां कितें करतले, असले लज नाशिल्ल्या लोकांक आमकां जागा दाखोवची पडटली. 2027 चड पयस ना. हय, आतां बारीक जर पळयलें आमी जर एक सगळी एज्युटेशनां जाता मोठ्या प्रमाणात आणि गोवा हे बरेच पेटलेले आसात. आणि अशें आसतना आमी फ्युचर जो गोव्याचो आसा तो सद्या ब्रायट दिसता सद्याच्या सिच्युएशनान. सद्या जर चल्ला त्या गोंयान पळयलो जर अशें जर जालें जाल्यार गोवा हे जावपाक थोडे दीस चड जावचे ना. आमी आतां यूथ आसा, तुमी यूथ आसा आणि खुबशे यूथ लोक आसा जे आयज युथांक तेजे तितली काळजी दिसना गोंयची, म्हणून आयज पर हें चल्लेलें आसा. गोव्याच्या फ्युचराच्या दृश्टीन तुमकां दिसता कितें जावपाक जाय? गोंयच्या फ्युचराचे खूब फावटी भंय दिसता. आमकां अभंग रिपोस्ट केलो, आमकां देवळां बांदून दिलीं, आमकां देवस्थानाच्यो ट्रिपी केल्यो की आमी खूश जाता. जाणटेली खूश जाता तो पर्यंत ठीक आसा, युथूय आमी खूश जावपाक लागल्या. अभंग रिपोस्ट करप वायट न्ही, पूण अभंग रिपोस्ट करता आसतना आमचें गोंय खंयच्या लेवलचेर पावयलां. आनी अभंग रिपोस्टा सारके कोण हाडटा? हजारांनी लोक येता, पूण जेन्ना आमी 39A खातीर इनाफ इज इनाफ म्हणून जेन्ना उलो मारता गोंय राखपा खातीर किंवा म्हादें राखपा खातीर, तेन्ना प्रत्येक युथान चिंतपाक जाय की म्हाजी कितें ड्युटी आसा हेज्या बद्दल. स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपलें बलिदान दिवन आमच्या खातीर गोंय राखून दवरलें, जाणटेल्यांनी हांगा पर्यंत हाडलां. आतां ते फुडले पिळगेक आमकां दवरपाक जाय आनी ते फुडले पिळगेक काबार करपाचें राजकारण सद्या चालू आसा. 39A हितून जवळ जवळ सोंपोवपाक चल्ला आनी आमी सगळे हांगा अभंगाच्या तालारूच नाचता. आमी फक्त ट्रिपी जय श्रीराम करपाकूच उरले, जय श्रीराम करूं नाका म्हणना, पूण तें करतना आमच्यो जमनी हांगा ना करून दवरल्या. आनी त्या खातीर यूथ जे आमी शिकलेले लोक शिकलेले यूथ म्हणटा ते आवाज करिना. आनी तेज्या खातीर म्हाका खूब अजाप दिसता की आमी फक्त तें ढोल ताशे बडयत आनी फुगड्यो घालीत उरतले काय म्हणून. सो म्हाका आशा आसा 39A अंडर जाणटेलो वयर सरला, एक जाणटो आमच्या म्हाका खातीर मुखार सरला, आमी आमचे पद्दतीन हें करता. सो तरणाटे आतां मुखार येवपाक लागल्या. म्हाका आशा आसा गोंय साल्वार करपा खातीर चिंगारी पेट्टली, वणवो पेट्टलो आनी तेजो उजो जातलो आनी ह्या उज्यान जे हें जावपाक जाय पळय तें काबार जातलें आनी नवी क्रांतीची सुरवात जातली. एक तुमी अभंग रिपोस्टचे एक तुमी गजाल उलयली. आमी पळयता की अभंग रिपोस्टाच्या प्रोग्रामाक अशे हजारांनी लोक येता आनी पळयता, पण आमी आमचे गोंयचे कलाकार जे बरे कलाकार आसात, एक तुमी कलाकार आसात अशे कितलेशे कलाकार आसात, जर ते सरकारान म्हणजे सरकार जावं जाल्यार कोणी प्रायवेट जे कोणी अभंग रिपोस्ट हाडटा तेंच्यांनी गांवांत म्हणजे गोंयचे कलाकार फुडें हाडचे खातीर आयज पर्यंत प्रयत्न केले दिसना. पण अभंग रिपोस्टच्या नांवा खातीर लाखांनी रुपया खर्च करून लोकांक ते दाखोवपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा. तुमकां अशें म्हाका विचारपाचें आसा की आयज आमी गोवा सरकाराची कला अकादेमी जावं आर्ट एंड कल्चर जावं अशे प्रयत्न दिसना की गोंयच्या कलाकारांक मॅक्झिमम फंड दिवन मॅक्झिमम निधी दिवन आपल्या गोंयच्या कलाकारांक फुडें हाडपाचो, पूण तो प्रयत्न सरकारचो दिसना आनी जो कोण आमदार मंत्री कोण अभंग रिपोस्ट सारके कार्यक्रम तांकांय दिसना. त्या बद्दल कितें सांगता? पळय कला जाणटेल्यांनी कला आयज मेरेन आमचे कडेन जिती दवरली म्हणून आमी ते आयज त्या कलेचेर पोट भरता, आयज नांव लौकीक करपाक पावले. आतां हें जें सुरू आसा पळय तें रिपोस्टाचें न्ही ते सर आतां फाटल्या दिसांनी पळय 2 कोटीचो अभंग रिपोस्ट धारबांदोड्या जालो. माशेलान एक अभंग रिपोस्ट जालो तो 6 लाखा भितर जाल्लो खंय. आतां तोच रिपोस्ट थंय पावतकीर तो 2 कोटीचेर पावता. आतां 6 लाखा वयल्यान जेन्ना 2 कोटीचेर पावता तेन्ना ते मदले खंय वयता कितें आसतालें ते आमी आमकां सांगपाक हें नाका, भविष्यकार नाका ते खंय वयता ते.
आनी हे प्रिपोस्ट आनी बाकीच्यो ह्यो गजाली जाल्ल्या पळय न्हू, ह्यो फक्त पयशे लाटपा खातीर. आतां मार्च म्हयनो जेन्ना सोंपता आशिल्लो पळय तेन्ना अशें धमाको आशिल्लो तो एकदांचो पयसो सोंपोवपाक जाय आशिल्लो, बिलां लाटपाक जाय आशिल्लें आनी सरकारा कडच्यान पयशे खावपाक जाय आशिल्ले. त्या खातीर जर सरकाराक दिसतालें अशे तरेचे कल्चरल कितें तरी नव्या पिडयेक नवें शिकोवचें जाल्यार आनी खूब सोर्सीस आसा. मनोहर बुवा जी भजनी स्पर्धा जाता ती आयज युथा मेरेन पावल्या. कितलेशेच ग्रूप आसा त्या लोकां खातीर, त्या हेज्या खातीर हे पयशे यूज करून तें करूं येतालें. आयज फुगड्यो फक्त मताच्या हेज्या खातीर फुगड्यांचो वापर जाला, पूण त्या बायलां खातीर फुगड्यो घालता त्या बायलां खातीर रोजगाराच्यो संदी कितल्योश्योच जावं येताल्यो. ते पयशे वापरून ते हें करूं येताले. कितल्योश्योच गजाली आसा. आयज आमच्या सारकी नाटकां करपी कितलेशेच लोक आसा, तांचे कितल्योश्योच डिफिकल्टी आसा, त्यो करूं येताल्यो. पूण सरकाराक करपाचें आशिल्लें जाल्यार खूब करूं येतालें, पूण तें करिना. आलायते हाडून बिलां लावन मलई खावपा खातीर जर हे प्रोग्राम जाता आसत तांकां त्यो सोंपे पडटा. आनी तेंच हें सरकार सद्या जालां हाजें सरकार न्ही, इव्हेंटाचें सरकार जालां. सो त्या हाजे कडच्यान व्हडलीशी अपेक्षा हांवूय करिना आनी गोंयकारांची करची न्हू. हें हाडलां आमी. सो हेंच करतले म्हणून चिंतुया 2027 जें नवें कितें येतलें तेज्या वेळार कलाकारा खातीर कितें करतले, रिपोस्टाच्या नांवान पयशे खातले, हें जावचें ना अशें सरकार आमी हाडपाचो प्रयत्न करूया. दुसरें आमी पळयता की तुमी जेन्ना कोवीड जाल्लो तेन्ना तुमी म्हणजे कलाकारांक थोडें मानधन दिवचें म्हणून तुमी मागणी केली. पण तुमी सरकारान ती मागणी मान्य करूंक ना. तेन्ना सांगलें वन टायम सेटलमेंट दिता म्हणून 10,000 कितें म्हटलें. त्या लोकांक 10,000 पावना आनी ताज्या उपरांत ते हे कलाकार मेले काय चित्या ते कडनं सरकारान पळोवंक ना न्ही. खंय चवकशी केल्या तांणी. सादी गजाल सांगता, आर्ट एंड कल्चर किंवा हें आसा पळय, आमी आतां कमर्शियल ग्रूप नाटकां करता. आमच्या खातीर एक इन्शुरन्स आसचो, कारण आमी लायट करपी किंवा गाडी चलोवपी हे कलाकारूच आसता, कलाकारूच ते. तांकां जर शॉक आयलो आनी ते समजा जर कितें जालें तांचे बरें जाल्यार तांच्या खातीर कितें आसा, माडा वयल्यान पडटा ताच्या खातीर गव्हर्मेंटान कितें केलां जाल्यार म्हाका खबर ना, इन्शुरन्स बी केला काय. आमी कलाकार लायटी कडेन काम करता, पूण आमच्या खातीर कितें केलां काय हो केन्ना विचार करतलो, आर्ट एंड कल्चर केन्ना विचार करतलो, किंवा हेची जी डिपार्टमेंटां आसा कसल्या तरेची कलाकारा खातीर काम करपी तो केन्ना करतलो. ह्यो कितल्योश्योच गजाली आमकां हाडून विचारपाच्यो, आमचे प्रॉब्लम कितें आसा कलाकारांचे, गायकांचे, तियात्रवाल्यांचे, नाटककारांचे, हें केन्नाच ते करिना. तांकां अभंग रिपोस्ट किंवा हें करपा खातीर तांकां मलाई खावपाक बरें पडटा. आयज आमी म्हणजे दुसरें आमी पळयता की आयज आमी कला ही गोंयची ही कलाकाराची भूमी. 70 जावं कलाकार जावं गोंयच्या वाठारांतले कलाकार मोठे कलाकार जाल्ले आसा. आयज तुमकां आमी वयता एक शेवटचो प्रश्न विचारता की कलाकार हे कला केन्ना मरना, ही कला तशीच उरतली, पण गव्हर्मेंट ताका साथ दिना, गव्हर्मेंट ताका स्कीम करून योजना करून त्या कला फुडें हाडपा खातीर प्रयत्न करिना, अशें जे सद्याचें सिच्युएशन दिसता. आयज तुमी नाटकां करता, कितलीं वर्सां तुमी नाटकां गेलीं, आयजय तुमची नाटकां चालू आसा. 5-6 ग्रूप तुमच्या नाटकाचे, तुमच्या कलाचेतना वळवयच्या नांवान नाटकां चालू आसा. गोंयांत बरीचशी अशे कॉमर्शियल ग्रूप तयार जाल्ले आसा, ते कॉमर्शियल ग्रूप नाटकां चालू आसा. आयज कलाकार म्हणून तुमकां अशें दिसता की गोंयांत कले खातीर कितें करपाक जाय, आनी कला जर येवपाक जाय, कला जर फुडें येवपाक जाय, सरकारान कितें करपाक जाय, इतले सरकाराच्या हातून खूब आसा. आतां पळय हांव म्हजी कोंकणी नाटकां आसा पळय ती आमकां थिएटर पयलीं मेळपाक जाय. आयज तर तूं बरें नाटक करीत आनी थिएटर सोदूंक वचत जाल्यार थिएटर सदींच बिजी आसता. एक तर ती गव्हर्मेंटाची ती कॉम्पिटिशनां आसता, गव्हर्मेंटाचे प्रोग्राम्स आसता, स्कुलाची गॅदरिंगां आसता, आनी हें इतलें करून तें इतलें बिजी उरता की तुका जर कमर्शियली टिकेटेड शो लावपाक जाय तुका मेळना, किंवा ती भायली नाटकां आसा. पूण आमच्या साद्या लोकांक मेळना. जाय तेन्ना बऱ्यो बऱ्यो डेट्स आसता पळय शेनवार आयतार त्यो केन्नाच मेळना. गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय की हांगचो जर नाटक कमर्शियल जातलें जाल्यार ती थिएटरां पयलीं जाय. आयज जी थिएटरां पळय ती पावना, ती गांवांनी आनी रवींद्र भवनां जावपाची गरज आसा. आनी गोंयच्या भितरच्या कलेंतल्यान जर कला आनी फुलतली जाल्यार गोंयच्या कलाकारांक एक वेगळें व्यासपीठ हाडून तेंच्यो कितें डिफिकल्टी आयज जाणटेल्यांक किंवा घोव मेल्ल्या बायलांक कितें तरी आदार दिवपाक जाय म्हणून सरकार करता. अशे तरेन कितलेशेच कलाकार आसा स्वताच्या पांयार कलाकार म्हणून उबे रावपाक सोदता.
तांच्यो कितें डिफिकल्टी ह्यो गोंयच्या सरकारान केन्ना तरी आपण हाडून विचारपाक जाय. म्हज्या सारको ग्रूप म्हज्या ग्रुपान एक 150 सुमार कलाकार आसा. त्या कलाकाराची कितें दुख्ख आहा ती सरकाराक खबर आहा. आमचे कडच्यान जाणून घेवपाक जाय न्हू. हें जर जाणून घेतलें जाल्यार ह्यो खुबश्यो गजाली सॉल्व जावं येता. पूण ते सरकार करिना. सरकार इतलें मागता कलाकारांची तर इतलो चुळको आसा जाल्यार फक्त रिपोस्टाचेर पयशे मोडिनासतना गोंयचे कलाकार जर जगतले आसत न्ही जाल्यार उपकार करून गोंयच्या कलाकारांक आपयात. तेंच्यो तांकां कितें जाय तेंच्यो उणयो कितें आसा पळय तें जाणून घेयात आनी कलेचेर काम करात. तुमकां हांगाच बरे बरे कलाकार भायले कलाकार हाडची गरज पडची ना. बरे नाटककार, बरे गायक, बरे वादक घडटले इतली अपेक्षा आसा. तुम्ही आयले आणि आमकां आमच्याशी संवाद साधलो म्हणून तुमचे देव बरें. देव बरें करूं. थँक्यू.